नाव सांगा. नमस्कार, हांव विजय तोरसकर, तोरसे ग्रामपंचायत डेप्युटी सरपंच. आयज हांगा PWD हायवेचे NH66 तेचे इंजिनियर आणि तेची टीम हांगा हे डिवायडर जो आमचो रस्तो आहा म्हणजे गांवांतल्यान आमकां हायवे घेवपाचो रस्तो ते बंद करपाक हांगा येयल्ले. पूण आमी सगळे आमचे गांवांतले सगळे नागरीक आनी आमी मेळून ते बंद करूं नाका म्हणून सांगलें. कारण तेजें कित्याक पूर्ण जो गांव आहा तो गांव हे आमचो गांवाक वयतलो जाल्यार आमकां पत्रा थंय क्रॉस करपाक वचूंक जाय पुला पोंदा. तेन्ना थंयच्यान वचून आमकां पेडण्या मागीर आमी पेडण्या वचपाक जाय जाल्यार आमी ते सायडीन पावतले. म्हणून आमी तांकां सांगलें कितें हे रोड बंद करूंक नाका. तेन्ना सुद्दां आमी वेळोवेळी आमी पत्र व्यवहार केलो, पंचायतींतल्यान तांकां सांगिल्लें आहा, पूण तेचेर ते कांयच उलयना. इवन तांकां आतां आमी सांगिल्लें की सायटीन झाडां वाडलेलीं आहा ती कट करा, ती कट करूंक केन्ना येना ते. हे परत सायटीन जो शोल्डर आहा थंय खड्डे पडल्या, पयर सुद्दां कोणी तरी ते इश्यू काडलेलो, ते केन्नाच बंद करूंक इमिजिएट येना. पूण हे जे आहा डिवायडर बंद करपाक इमिजिएट रोखडेच येता. आनी आतां आमकां ते काल सांगता, आयज सांगता तो म्हाका आमकां CMची ऑर्डर आहा. हांव CMाकय रिक्वेस्ट करूंक सोदता की सर हे तुमी पळोवपाक जाय, एक जिन्युअन प्रॉब्लम आहा गांवच्या लोकांचो. तेन्ना तेंच्यांनी फ्लायओव्हरय हांगा करूंक ना. जे फ्लायओव्हर हांगा आशिल्ले ते तेंच्यांनी कॅन्सल केला आनी हे लोकांक आज त्रास करून दवरलेले आहा. तेका लागून हांव परत एकदां तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सराकय रिक्वेस्ट करता की हेच्या तुमी लक्ष घालून इमिजिएट हे जशे तुमी आतां धारगळी आनी आतां न्हयभगान फ्लायओव्हर करता तशें हांगा तुमी फ्लायओव्हर करपाचो आनी लोकांक जे ते सायडीन वयतले म्हणजे पेडण्या बी वयतले जाल्यार तांकां तुमी हे करून दिवपाक. ना जाल्यार अदरवायज तुमी हांगा सर्वीस रोड तरी पयलीं करपाचो आनी मागीर हे बंद करपाचें. आमचें ऑब्जेक्शन कांय ना, आमी तुमी डेवलॉपमेंटाक तुमकां ऑब्जेक्शन करिना, बट लोकांक प्रॉब्लम जाता. लोक गांव पूर्ण गांव आमचो एके सायडीन उरला आनी एके सायडीन हे रोड आनी आमकां जर क्रॉस करतलो जाल्यार हांगा चान्स ना आहा. अशी परिस्थिती जाल्ली आहा. ते हांव सगळ्या तुमच्या माध्यमांतल्यान परत एकदां हांव सगळे जे PWD ऑथॉरिटी आहा किंवा CM आहा, आमचे आमदार आहा, तांकां हांव रिक्वेस्ट करता की तुमी हेचेर लक्ष घालून मातसो आमकां हे तुमी सॉल्व करून दिवपाचो आनी आमकां थाकाय दिवची म्हणून.